काल आज आणि फाल्यां पावर्ड बाय फादर मुल्ला हॉस्पिटल कंकनाडी मंगळूरू सपोर्टेड बाय जेरोसा कंपनी वी टेक इलेक्ट्रिकल अँड लाइटिंग्स मंगळूरू रेक्सिन सेंटर मंगळूरू मानस वॉटर पार्क पिळिकुळा अँड MCC बँक. काल आज आणि फाल्यां जायत्या एका तेंपाच्या विरामा उपरांत परत एका लाईव्ह कार्यक्रमाचेर हांगासर आज आमी आयल्या. आमकां सर्वांक कळीत आसा पावशिल्ले दीस जायती गजाल्यो जायती घटना आमच्या समाजांत घडते आसात. हेच बरी आमच्या कॅथोलीक समाजांत आयले वार एक घटन घडिल्लें आसा. आमच्या कॅथोलीक सभेचें इलेक्शन केंद्रीय समितीचें इलेक्शन घटकांचें इलेक्शन संपलें. ताचे उपरांत वार्डाचें इलेक्शन संपलें. ताचे उपरांत केंद्रीय समितीचें इलेक्शन चल्लें आनी ह्या इलेक्शनांत ह्या येलिसावांत आमचेच मोगाळ बजपेचे संतोष केंद्रीय समितीचे अध्यक्ष जावन विंचून आयिल्ले आसात. तशेंच इतर कार्यकारी समिती सगळ्या वर्साच्या ह्या कॅथोलीक सभेच्या कार्यक्रमांक मुखेलपण दिवचे खातीर विंचून आयिल्ली आसा आनी आमच्या सांद्यांनी तांकां तांची विंचोवणी केल्ली आसा. आज आमचे सांगाता ह्या कार्यक्रमांत कॅथोलीक सभेचो अध्यक्ष नव्यान विंचून आयिल्लो अध्यक्ष माणेस संतोष बजपे तशेंच कॅथोलीक सभेच्या ह्या वर्साच्या कार्यकारी समितीची कार्यदर्शी विल्मा मोंतेरो दर्याबैल तशेंच फाटल्या जायत्या वर्सां तावन कॅथोलीक सभे सांगाता आसून कॅथोलीक सभेचो केंद्रीय समितीचो अध्यक्ष जावन आसून आनी विविध हुद्द्यांनी कॅथोलीक सभेंत सेवा दिवन वावुरलेलो सामाजीक कार्यकर्ता जावन असो आमच्या समुदायाक बळवंत मुखेलपण दिवचो मानेस्त रॉल्फी डिकोस्ता आज आमच्या मध्ये हांगासर हजर आसात. तेगाय मानेस्तांक ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. वय हांवें येदोळस कळयलें थोड्याच तेंपा पयलें कॅथोलीक सभेच्या केंद्रीय समितीची समितेक येलिसांव चल्लें आसा आनी येलिसांव चल्ल्या उपरांत नव्यान विंचून आयिल्ल्या समितीन सगळ्या वर्साक जाय जाल्ली एक कार्यक्रमांची पट्टी एक कार्यवळ तयार केल्ली आसा. आतां आमकां आनी आमच्या विक्षकांक ही कार्यवळ कितें म्हणलें तें जाणा जावचें तें आयकुची एक आतुराय आसा. आतां म्हजें पयलें सवाल अध्यक्ष लागीं नव्या अध्यक्ष लागीं नव्या सुंकण समितीच्या मुखेलपणाखाल कॅथोलीक सभेन ह्या वर्सा म्हळ्यार तुमच्या ह्या अधिकार अवधेंत कसली सगळी योजना मांडून हाडल्यान ते आमच्या विक्षकांक सांगले तर बरें आसता. पयल्यान पयलें सोमेस्तांक हांव देव बरी सांज मागतां. आमी ह्या पटी वार्षिक कार्य योजना 2025 आनी 26 इसवेक पयल्यान पयलें आमकां गरजेचें जावन आसलें भारतीय संविधान जागरण. कित्याक म्हळ्यार आयच्या ह्या दिसांनी आयच्या ह्या समाजांत भारताचें संविधान बारी एक प्रमुख जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आज आमकां संविधान ना तर ह्या संवसारांत म्हणजे आमच्या ह्या गांवांत जावं पुरो देशांत जावं जियोवचें कश्ट म्हणून सांगेत. देखून पयल्यान पयलें ह्या भारतीय संविधान जागरण हें आमच्या लोकांक कळा जाय. देखून तें आमचें पयलें योजन जावन आसा. ताच्या उपरांत आमी कॅथोलीक सभेक येदोळपणासर आमचें एक शाश्वत म्हणलें एक बांदप ना. देखून तें एक शाश्वत बांदपा योजन आमी जारी करी जाय बांदपा योजना जारी करी जाय आनी एक आमचेंच म्हणलें एक बिल्डींग करी जाय म्हणली एक आमची आशा जावन आसा. आनी हाका सर माजी अध्यक्ष जावं पुरो आमचे कार्यकारी समितीचे सांदे जावं पुरो आमचे सर हुद्देदार जावं पुरो सगळ्यांचो सहकार आसा. आनी येदोळसो आमी गव्हर्मेंट जागो जावं पुरो तो आमी पळयला न्ही आसता आमच्या गवळी बापांनी तांणी आमकां थोडे जागे दाखयल्यात आनी मुखल्या दिसांनी खंडीत जावन कॅथोलीक सभेक स्वंत एक बांदप आमी आसा करी जाय म्हणून चिंतलां आनी हें खंडीत जावन आमच्या अवधेंत जातलें म्हणलो आमचो भरवोसो. ताचे उपरांत आमची थोडी घटकां ती थोडी आमचे कडेन आतां 100 आनंद घटकां आसात आनी मुखल्या दिसांनी आनी आमच्यो 129 पिरगोजी आसात आनी मुखल्या दिसांनी आमी थंयसरी आमची नवीं घटकां आमी करी जाय म्हणली आशय आसा. आनी ताचे विशयी ती आमी ताच्या फाटल्यानी आमी येदोळसो आमी काम सुरू केलां. ताचे उपरांत अशें आमी केल्ल्या बरी भाशण स्पर्धो
व बशर स्पर्धो केल्ल्या निमती आज मस्त जाणां उलयतात आणि न्ही आसता आदल्या आमच्या निकाल पूर्व अध्यक्षाच्या काळार बशर स्पर्धो जाल्या उपरांत ताणें परत एक फावटी बशर स्पर्धेच्या विशयांत ट्रेनिंग कॅम्पी ताणें आसा केल्लें तशेंच त्या विशयान तशें बशर स्पर्धो मागीर स्त्रियांचो दीस मागीर खंयच्याय एक वगट जायचे तर एक कार्यकारी समितीचें एक सहमिलन तें एक आमी आसा करीत म्हण चिंतलां तशें म्हळ्यार तें एक पिकनीक आनी त्या दाडा आमचो बांद आमचो मोग हें खंडीत जावन सोडटलो तशेंच अल्पसंख्याकांक आज आमचो क्रिस्तांव लोक आसा अल्पसंख्याकांक मस्त थोडी काय म्हणटात सवलत्यो गव्हर्मेंटांतल्यान सरकारांतल्यान मेळटात पूण आज हांवें सांगीत आमचो क्रिस्तांव लोक मात्र त्यो सवलत्यो काणकोणच्यान बारीक फाटी आमी अल्पसंख्याकांक पळयता आमी क्रिस्तांव लोक सवलत्यो काणकोणचे आनी देखून त्या विशयान ती अल्पसंख्याकांक सरकारांतल्यान मेळच्यो सवलत्यो मायेत कार्यकारी आसा करूंक चिंतलां ताचे उपरांत कॅथोलीक सभेचे आतां येदो आमी एक कॅथोलीक आतां हर एका जाग्यार आमी पळयता हर एका आमचो इस्कॉलाच्या टिचरांचे जावं पुरो नाजाल्यार खंयच्या युनियनाचे जावं पुरो तांचेंत म्हणली एक कोऑपरेटीव सोसायटी आसता तशें आमी ह्या वर्सा आमची कॅथोलीक सभेची एक कोऑपरेटीव सोसायटी आसा करीत म्हणून चिंतलां ताचे उपरांत स्कॉलरशिपा विशयांत आमी ह्या फावटी वर्सा आमी स्कॉलरशीप दिता पूण ह्या फावटी तें आमी मुंदरसून स्कॉलरशिपी आमी दिता ताचे उपरांत भलायकी कार्डाचो वावर न्ही आसता आतां आमच्या मलगड्या जावं पुरो आतां कितेंय जावं पुरो पूण हेल्थ इन्शुरन्स इम्पॉर्टंट हेल्थ इन्शुरन्स मस्त जाणां कडेन ना आनी त्या हेल्थ इन्शुरन्सा विशयांत तें हेल्थ इन्शुरन्स केल्यार कित्याक बरें म्हणलें तें आमच्या समाजाक ताचे विशयी ती आमी जागरण दिवंक चिंतलां ताचे उपरांत माध्यमांक आज आमच्या पिरगजांनी जावं पुरो आमी पळयता मस्त कार्यक्रमां जातात पूण ती खंयचीच ती माध्यमांत येनात कित्याक माध्यमांक वर्दी दिवंक इल्लें कश्टांचें म्हणून भोगलें आसा देखून माध्यमांक वर्दी कशी दिवची म्हणल्या विशयी ती आमी तांकां तरबेती करतल्यो तशेंच पत्रिकोद्यम म्हणल्यार एक मस्त एक इम्पॉर्टंट विशय जावन आसा आनी पत्रिकोद्यमांत आमी तांकां तरबेती दितल्यो ताचे उपरांत आमी आनी एक चिंतलें जावन आसा वळखे कार्ड आमचें कॅथोलीक सभेचेंत म्हणलें ID कार्ड आसा आनी आमी तें ID कार्ड घालून गेल्यार आज गव्हर्मेंट ऑफिसान जावं पुरो खंयचेय कडेन जावं पुरो तुमकां कॅथोलीक सभेचो सांदो म्हणून एक बऱ्या रितीन एक स्वागत करतात तशें आमी थोड्या कडेन आमच्या संद्या कडेन वळखे कार्ड आसा आनी मस्त संद्या कडेन वळखे कार्ड ना देखून आमी केंद्र तणूंत एक योजना हातीन घेतलां कोणा कडेन पुरो वळखे कार्ड ना कोण पुरो आमचे शाश्वत हे संदे आसात तांकां पुरा वळखे कार्ड दिजय म्हणून सगळ्यांक आनी ते आमी एक 2 म्हयन्या भितर सगळ्यांक कॅथोलीक सभेच्या सर संद्यांक वळखे कार्डी आमी दिवचे म्हणून चिंतलां तशें ही थोडी आमची योजना ह्या वर्साची जावन आसा लांब आसा तुमची ती लिस्ट कार्यक्रमाची वय तंतू थोडी कार्यक्रमां ती म्हाका दिसता तुमी हांगा वचता आसतना पसंत जाली आतां विल्माबाई कार्यक्रमाच्या दिश्टीन आमी मुखार उलोवया ताचे पयलें आतां मोदें एक फावटी संतोष बाबान उल्लेख केलो कितले घटक आसात म्हणून आतां आमच्या विक्षां खातीर अशी एक मोठी परिचय कॅथोलीक सभेक मंगळूरू आनी उडपी देखील सांगात न्ही अशें सो कितलीं घटक आसात मंगळूर कितले आसात उडपी कितले आसात आनी कितले सांदे आसात म्हणून आमच्या विक्षकांक एक काल म्हणटा PTK म्हणल्यार बरी तिळशिल्यार बरें आसलें मंगळूर आणि उडपी सांगाता मेळून 30 आणि 7,000 सांदे लगभग आसात 37,000 मागीर घटका कोडयाळांत 100 आणि 11 आणि अंतून उडपीत 50 आणि 1 ಒಟ್ಟುक मेळून 162 घटका आसात कार्याळ आसात आणि आता योजनेची लिस्ट वाचल्या प्रमाणे मुखल्या दिसांनी ह्या घटकाचो संख्या सडतलो म्हणटा आसतना सांद्याचो संख्या ऑटोमॅटीक सरते आसा एक बरें योजना आतां
अध्यक्ष बाब तुम्ही आता एक लांब लिस्ट वाचली कार्यक्रमाची. आता म्हाका एक दुबाव आसा ह्या सगळ्या वर्सांत इतली सगळी कार्यक्रमां तुमकां म्हळ्यार कातोलीक सभेच्या अध्यक्षाक आसची अवधी भोव मोठी आमची एक वर्स म्हणजे एक 2 वर्सां 2 वर्सां वय ह्या 2 वर्साच्या अवधींत इतली सगळीं कार्यक्रमां जारी हाडूंक तुमच्यान साथ जाता ती म्हणले सवाल म्हणजे खंडीत जावन जारी काडूंक साध्य जातले. हांवें मात हांगासर हांवें आतां खंयच्या म्हयन्यांत खंयचे कार्यक्रम म्हणून हांवें हांगासर सांगोना, पूण आमच्या कार्यकारी समितींत खंयच्या म्हयन्यांत खंयचे कार्यक्रमां करूंक जाय म्हणलें आमी येदोळूच आमच्या हातूंत आमी घालां. तशें संविधान जागरण खंयच्या म्हयन्यांत करूंक आनी जावं पुरो शाश्वत बांदपा येवजणे ताच्या फाटल्यान आमी येदोळूच आमी काम सुरू केलां. पूण तशें आसता एका म्हयन्यांत खंयच्या म्हयन्यांत गी म्हणून ताचे विशयांत आमी एक बऱ्या एक योजन आमी एक तयार केलां. तशें जाल्ल्यान खंडीत जावन आमच्या सर्वांच्या म्हणजे आमच्या सर कॅथोलिक सभाच्या संध्याच्या सहकारान खंडीत जावन ही योजना जारी जातली म्हणलो बरोवचो म्हाका आसा. योजना ती जारी जायचीच ना तर अध्यक्षाक मुखार एक 2 वर्सां एक्सटेंड जावन मेळोन दी म्हणली म्हजी आशा. ओके रोल्फ बाब तुम्ही जायत्या वर्सां कॅथोलिक सभेक मुखेलपण दिल्लें यशस्वी मुखेलपण दिल्लें व्यक्ती आसात. आता ह्या कार्य योजनांनी संविधान जागृती म्हणलें एक कार्यक्रम आसा सुरवेर आसा पट्टेर सुरवेर आसा. आता भोव सूक्ष्म गजाल ती म्हळ्यार संविधाना विशीं जागृती हर एका भारताच्या नागरिकांक ती आपणाची आसली. दुसऱ्या सगळ्या समुदायांत ह्या विशयांत स्पेशल क्लासीस उपरांत तरबेती आरंभ केली. आमच्या समुदायाक पावतना इल्लो तडव जाला इल्लो वेळ जाला. आतां संविधान म्हणटा आसतना कोणाकय वचून तरबेती दिवंक जायना त्या विशयांत बरी जाणवाय आसाची बरी माहीत आसाची. आतां कातोलीक सभेची ही जागृती ही कशी जाता आनी कोणा तावन जाता आनी हाचे संपण मूळ व्यक्ती कोण ह्या विशयांत कितें तरी विवर दिवंक आशितात की पयल्यान पयलें दायजी वर्ल्डाच्या सौर विक्षकांक मोगाचे प्रणाम अर्पिता. बरें क्वेश्चन तुमचें स्टॅनी बेळा म्हणटाना म्हाकाय व्हरतो संतोश जालो. आमची इंटरव्यू काण घेवंक एक महान व्यक्ती आमच्या संगत आसा म्हणटाना म्हाका खुशी जाली. तुकाय म्हजे प्रणाम. तुमी बरें क्वेश्चन विचारलें. संविधान अति गरजेचें. आमकां कशें जेवण मागणें ही गरजेची गी त्याच मापान संविधान ही गरजेचें म्हणून हांव चिंता. आमी कॅथोलीक सभा वर्सान वर्स ह्या विशयांत बरी मायेत दिता. एका दिसाचें कार्यगार आमी केलां हाजे आदीं मस्तपटी केलां. फादर आसिसी आसा आमचो तो आमच्या संगाता येता. एका दिसाचें संविधाना विशयांत संपूर्ण आमकां मायेत तो दिता. तशेंच आमचो प्रोफेसर स्टीवन क्वाड्रास पेरमोदे आसा ताणें संविधाना विशयांत बरी मायेत तो आमकां दिता. कोंकणी संविधान बरयलां संविधान ताणें ताणें तशेंच बूक आनी केल्ले आमी ते बूक आमी अर्ध्या रेटीक ताजे कडेन ताका पुरते पयशे दिवन ते अर्ध्या रेटीक आमी सगळ्यांक वांटल्यात. वांटून हें संविधान वाचच्या विशयांत आमी येदोळी केलां. आमच्या अध्यक्षाचें हें एक योजन ताणें पयलें तेंत गेलां. ह्या पटी आमी फादर आसिसीक आनी ह्या विशयांत आतां आकाय स्टीवन क्वाड्रासाक जावं दी. तशेंच आमचो विल्फ्रेड म्हूण आसा PDO ताणें आमचें हाजें आमी कितें आज पंचायत राज्याचें बूक आसा तो ताणें तयार केल्लो आसा. ताकाय आमी आपोवन हाडन. आतां आमचो लायक आयोग आसा फादर JB क्रास्टा तो आनी आमी कॅथोलीक सभा सांगाता मेळोन हें करता. तशेंच संविधाना विशयांत येदोळच हांवें तुमचे तावनी तुमकांय आमी येदोळ आपोवन कॅथोलीक सभेक तुमचे तावनी टॉक दिल्ले आसा. तुमी सांगुल्लो म्हाका उडास आसा. संविधान केवल आमच्या बॅगान दवरचो न्ही. आल्तार खंय आसा आल्तारच्या सायडीक देवा सांगाता संविधानूय मुखल्या दिसांनी दवरिजे म्हणलें आसा. ते आमी मुखल्या दिसांनी 100% जारी काडटा. तुमकांय आमी आपयता. तुमकांय मस्त तुमचें ज्ञान भंडारी व्हडलें आसा तें आमी उपयोगाक हाडन मुखल्या दिसांनी आमी खंडीत जावन जारी काडटले हांव म्हणलो बरो वचो तुमकां आज तुमच्या वाहिनी मुखांतर लोकांक दिवंक आशेता. ओके
भोव बरें बरी गजाल म्हळ्यार संविधान हांवें तेंच म्हणचें आमच्या घरांनी वांजेल अल्तरेचे एका बगलेन आसा तर दुसऱ्या एका बगलेक आमी आमचो संविधान दवरूंक जाय म्हळ्यार सगळे आमचे ह्या भारतांत आमकां रक्षण दिवची वस्त म्हळ्यार आमचें संविधान. आमी उलयते मुखार मुखली गजाल उलोवची तर कातोलीक सभा येदोळसो कातोलिकांचे समुदाय संघटन आनी कातोलिकां खातीर समाजेंत एक ताळो उबारचें संघटन म्हणलें तें एक नांव ह्या संघटनाक आसा. अशें समाजेंत अशें एक ताळो उठयतना आवाज उठयतना समुदाया पासत समुदायाच्या गरजा पासत त्या संघटनाक फावो ते मुखेली गरज आसात आनी ह्या मुखेल्यांक आमचें काल म्हणटात वर्तमान काळ कळीत आसचें पडटा, मुखार भविश्य कितें जाता म्हण कळीत आसचें पडटा आनी बरो इतिहासूय कळीत आसचें पडटा. आनी हाका जाणवाय आसल्यार पावना म्हळ्यार ती बुकाची जाणवाय आसल्यार पावना, लोकांची वळख जाय प्लस फिल्ड वर्क ग्राउंड वर्क करून ग्राउंडांत देंवोन काम करचें मुखेली जाय. कातोलीक सभेन ह्या रितीच्या मुखेल्यांक कितल्या मापान तयार केलां? बरें क्वेश्चन तुमचें. ह्या विशयांती आमी येदोळसो आमचो बाब रोनाल्ड कुलासो हाच्या मुखांतर आमी गवळी बापाच्या आनी आदारान सकड कोण पुरा इलेक्शनाक रावल्यात ते कासरगोड वारड्याक येताना थंय एका पंचायत मेंबरांक 10,000 रुपये दिवन तो वोटार रावतना ताका ताज्या पांया मुळांत वचोवन आमचो डेनिश डिसिल्वो आसा ताजें एक ते टीम करून रोनाल्ड कुलासोचे मुखांतर आमी तांकां ते सोलवाल्यात जावन ती विन जाल्या जावन ती तांकां पयशे दिवचे वेवस्था केल्या. तशेंच 2 जाण एका पिरगेजेन 2 जाण जाताना तांकां राजी करून एकल्याक रावचे प्रयत्न आमी केला. तशेंच आमच्या इस्ल्या वारड्यांत आनी 5,000 रुपये दिवची वेवस्था केल्या. तशेंच आतां परवां आमचे 29 तारखेक JB क्रास्टा बापाच्या मुखेलपणांत येदोळ आमी 138 जण आसात. कासरगोड जावन धरून हांगा आमच्या बेलतांगाडी मुसेर 138 जण सांदे आसात. सोलवाल्ल्या आनी गेलवाल्ल्या सांद्यांक आमी परवां हाडून मान करतल्या मुखल्या दिसांनी कोण रावतात आतां एगिन्स एलिसांव येवचें अवकाश आसा ते दाळे आमी तांकांय आमी आपोवन तांकां तरबेती दिवचे कार्यक्रम आमी एक तोत्तो विल्फ्रेड आनी एकलो आमचो डेव्हिड सिमोन नातल्यार हांगासो माड्यांतारसो आज मुख्यमंत्रीचो सेक्रेटरी आसा अरुण पुर्टाडो आनी आमी मायकल डिकोना ह्या सोगा पैकी दोगा तेगांक आपोवन मागीर आमची जॉयलीन म्हणली जड्ज आसा ती आज कारवार कोण आसा कुमटा खंय एक जड्ज जावन आसा तिकाय आमी येदोळसो संपर्क केला. तांकां आपोवन हाडून आमी ह्या विशयांत मुखेल मॅट काडला. तशेंच राजकीय तरबेती दिवंक येदोळसो अध्यक्षान व्हरतें मॅट काडून आमचो स्टॅनी लोबो ताका राजकीय जागृतीचो संचालक जावन संगतस समुदाय अभिवृद्धी संचालक जावन गॉडविन पिंटो BJ आनी तशेंच सहसंचालक आसात तांकां पुरो सांगाता घालून आमी तरबेती दिजे मुल्याक वचून DSCच्या आमी काम करीजे म्हणलो व्हरतो इरादो आमचो अध्यक्ष आसा. तशें जाल्ल्यान कातोलीक सभेचें एक मुख्य काम तें राजकीय जागृती ही आमी करीजे मूळ अंतर दावन ग्राउंड लेवल दावन वयल्या अंता मुसेरी आमी आतां जॉर्ज बेर्नाडीस आसलो ताजे फाटें आमी सपोर्ट केला ताका. तशेंच तो सरतानाय ताजी अर्ती थंय जावन हांगासर हाडून आमी हांगासर BJंत ताजें फ्युनरल कार्यक्रम केल्ले. अशें आमी काम करून तासांव तुमचोय आमकां फाटीमो जायचे काम करत आसा तुमी. आनी समाजेंत म्हणटा आसतना कातोलीक सभा मात्र जायती समुदाय संघटना आसात आनी आज काल एक गजाल सांगचें पडटा चड वतो समाजेंत थोडी गणितां करता आसतना समाज 2 वांटे जाता आसतना ह्या समाजाचेर खंयचेय आनवार येता आसतना उरिल्ल्या समुदायाची संघटना चड एग्रेसीव जावन दिसतात आनी चड तो विशय गंभीर जावन घेतात. पूण कातोलीक सभेचे एग्रेसिवनेस ती गंभीर येतात आनी ते काणगेवचे स्टेप आनी ते धैर्य फाव आणा म्हणलें एक दुसरें आसा. अध्यक्ष बाबू ह्या विशयांत कितें म्हणटात? ह्या विशयांत सांगचें तर आमकां कातोलीक क्रिस्तांवांक ल्हानपणानूच इस्कालांचो घरांत पयलें घरांत जावं पुरो ताच्या उपरांत इगर्जेन जावं पुरो इस्कालान जावं पुरो समाधानान रावूंक जाय. कोणाय कडेन चड लढाय करूंक ना, कोणाय कडेन चड उलोवंक नजो,
आणि तशें पुरो आमकां एक ल्हानपणांत ती एक काय म्हणटात एक बरें एक शांतीदूत शांतीचें वातावरण एक तशें तें आमकां क्रिस्तांवांक वाडयलां. आनी थोडे फावटी आमी एग्रेसीव ना म्हणून न्ही हांव सांगूंक वचना, कित्याक म्हळ्यार एग्रेसीवय आसांव आमी. आनी दुसरें कितें म्हळ्यार आमी आतां समाधानेन आतां आमी आदल्या वर्सा कॅथोलीक सभेच्या मुखेलपणार सभार मणिपूर जावं पुरो, मागीर आमचे रेवेचो आदले फावटी रेवेचे उळिया पावूर थंय, ताचे उपरांत 400 KV ताचे विशय जावं पुरो. पूण आमी थोडे फावटी समाधानेन केल्लीं कामां वचून पंथाक आमी पावयल्यांत. कित्याक म्हळ्यार उळिया पावूर आमी त्या दाळ आमी पुरसांव काडलो समाधानेनच. आनी थंयसर सरकारान आतां कितले की करोड पास करना आज थंयसर ब्रिज जाता, वय ब्रिज जाता. तशेंच ताच्या मस्तू तशें हांवें आतां उदाहरण दिवचें तर साबार आसात तशें. आनी आमकां कितें म्हळ्यार आतां खंय जाल्यार कारो जाल्यार पुरो इगर्जेचो आमकां काल समाधान मात शिकोवचें. आमी कोणाकडेन लढाई करी जाय म्हणलें तें बरें ना. पूण थोडे फावटी वय आतांच्या काळाक थोडे फावटी एग्रेसीव जायचे, तशें जायचें अशें जायचें म्हणून आसता. वय वय वय. आनी आमकां आमच्या बायबलांत एक आसा, सांत पेद्रून तालवार काण कापता आसतना जेजून तूं म्हळें तालवार काण भितर दवर, तालवारीन काडलो तालवारीत येता म्हणून. तशें आमकां केदाळे बूध बाळ येयली सांगची इगर्जेन जावं पुरो, आमकां पद्राप जाल्यार शर्मावत जावं दी, आमच्या घरांनी आवय बापूय जावं दी, इस्कालांत आमचे दोतोरीची टिचरां जावं पुरो, सगळ्यांनी आमकां घालें शिकयलें समाधान मात. पूण समाधानानूच आतां आमच्या महात्मा गांधीनी समाधान करण्यात आमच्या देशाक स्वातंत्र्य हाडलो. तशें आमी ह्या समाधानानूच वचून सभार कार्यक्रम म्हणल्यार सभार कार्यां आमी ती पंथाक व्हरून पावयल्यांत अशें म्हणून हांवें सांगेत. तर समाधानान केल्लीं कामां ती पंथाक पावतात. आनी थोडे फावटी एग्रेसिवनेस गरज आसा म्हूण बघता, पूण दुसरी एक वाटी आसा, ऑप्शन बी आसा, समाधानान केल्यार ती कामां करीत म्हणून तुमी सांगचे. रोल्फ तुमचे लागीं एक सवाल, म्हळ्यार तुमी कातोलीक सभा मात्र न्ही, राजकीय क्षेत्रांत ती जायते काल म्हणटात वावुरले मनीस आनी बरो अणभव तुमकां आसा. राजकीय जागृती कातोलीक सभेचें एक मिसांव, तुमी ते ताच्या कातोलीक सभेच्या आरंभ बतावन ते तुमी तुमच्या मतीन दवरून आयल्यात आनी त्या रितीन तुमी काम करतात. पूण जायते फावटी कातोलीक सभेचें हें राजकीय मिसांव आसा पळय, हें काँग्रेस मिसांव जावन बदलता तशें म्हाका भोगिल्लें आसा. हांवें सांगचें विचारचें तर तुमचे लागीं, ह्या काँग्रेस पार्टी भायर कातोलिकांक कातोलीक सभेक स्वतंत्र म्हणलो एक राजकीय दिश्टावो नांगी. बरें क्वेश्चन तुमचें. आतां दिश्टावो आसा, पूण आमचो जनसंख्या उणें जाला. आमी 1% आसा, केवल 1%. तशें जाल्ल्यान आमचेंत म्हणली पयलें क्रिस्तांव बरें म्हणून एक वोट दिताले, आतां तशें जायना, जातीवार वोट वेतात. तुमी सांगलें पार्टी म्हणून, ते सारकें न्ही, आमी काँग्रेस पार्टीच्या फाटल्यान मात वचना, पूण आमकां क्रिस्तांवांक कोण सपोर्ट करतात तांच्या फाटल्यान आमी खंडीत वचचेत. आतां आमी आमच्या लेखा प्रकार गेल्यार आमकां एक कर्नाटका राज्यांत सीट दितना 5 म्हणी सिटी दिजे आमकां काँग्रेस पार्टी त्यो दितात, हेर पार्टी आमकां विचारल्यार दिनात. आमी सकट पार्टी कडेन वचून विचारतात, पूण आमकां त्या पार्टींत ग्रामपंचायत तालूक पंचायत म्हणून सीट दितात. ताचे उपरांत जिल्हा पंचायताक जावं दी, कर्नाटका राज्याक जावं ती MLC MLA MP दिल्लें हेदोळ दाखलो ना. जॉर्ज फेर्नांडीस विन जाला जाल्यार तो बिहारांत विन जाला शिवाय हांगा ताका सीट दिवना. तशें जाल्ल्यान आमकां इल्ले कश्ट जातात. आज जॉयलस आसुल्लो, जॉयल मेंडोन्स आसुल्लो, आतां दिपा कात्तावर आसात, हांकां आमी फाटल्यान सपोर्ट करता. आज ते उद्यार आसतना आमकां आमी आतां जॉयल आसा की खंय आमकां कातोलीक सभे अवकाश मेळ्ळा थंय ताका आमी आपयलां. जॉयल मेंडोन्साक खंय अवकाश मेळ्ळा तें आपयलां आमी. कोणी आसात जाल्यार ते खंयच्या पार्टींत आसूं दी, आमी तें सांगूंक वचना. राजकीय जागृती तुमी सकट पार्टींत वचाजे, थंय सीट आपणायजे, तुमकां पाठिंबो आमी दिता आनी तुमच्या सांगात आसां म्हणून आमी सांगता. आज तुमच्या कासरोड गेल्यार CPIMांत आमचो राजू स्टेपन आसा, आमी ताका फाटल्यान आमी सपोर्ट करतांच. केदाळय ताणें आपयल्या त्या दळा आमी येता, आमचो संपूर्ण सहकार ताका आसा. एका पार्टीक आमी बद्द जावन ना. पूण
एक पार्ट आमकां सपोर्ट करता म्हणटाना आमी तांच्या फाटल्यान वचपाचें पडटा हें सहज. आनी आतां पार्टीक तुमी सपोर्ट तुमकां सपोर्ट करता आनी तुमी ताच्या फाटल्यान येता. आतां तुमी म्हणलें BJP तालूक पंचायत म्हणसर सीट दिता म्हणून. ताचे उपरांत कॅथोलिकांनी ते मागणें दवरता आसतना आमकां MLC जायचे या MLA सीट दिवचे म्हणटा आसतना तांचें एक सावळ आसता की तुमी पार्टेंत एक राजकीय पक्ष जावन आमचे सांदे जावन कितलो वावर केला म्हणून. सडवत कितें म्हणल्यार BJP पार्टेंत आमचें उणें म्हणल्यार तांचो एक काम करचें उणें. सो तांकां तें एक समस्या जाता कितें म्हणल्यार काम करच्यांक सीट दिना जाल्यार ते तांच्या टोटल एका पक्षाच्या त्या अजेंडाक ते मार बसता. त्या खातीर आमी सीट दिना. तुमी कित्याक तुमच्या सांद्यांक BJPंत या दुसऱ्या हेरपाटात जनता दळांत काँग्रेसा भशेंत CPIMंत तुमी कित्याक वावरूंक सोन्नात या तांकां तरबेत करनात म्हणून तांचें एक सावळ आसता. ह्या दिशेन तुमी कांय चिंता आटयल्ले आसा की ना? ह्या अपवादाक आमी केदाळे तयार ना. आमी खंयच्या पार्टींतय तांणी काम करीत. आतां बेलतांगडेंत मस्त जण BJPंत आसात. हांव नांव सांगूंक वचना. मस्त जण BJPंत आसात. तांकां आमी कॅथोलीक सभेंत अवकाश दिता. तशेंच समाजेंत आतां पिरगेजेंत उपाध्यक्ष जावन कार्य आतां बेलतांगडीत BJPंत ते लिडर जावन आसले. आज उपाध्यक्ष जावन कार्यदर्शी जावन व्हडले व्हडले पिरगेज्यांनी हुद्दो आपणायिल्ले आसात. आमी सक्कळ पार्टींत हांव कॅथोलीक सभेचो अध्यक्ष आसतना जावन दी, ऑल्विन डिसोजा आसतना जावन, स्टॅनी लोबो आसतना, आनी लोबो आसतना जावन दी, आमी BJPंत वचून आमकां सिटी सारले. आतां कॉर्पोरेशन जाताना कॉर्पोरेशनांत आमी सिटी सारले. आमी काम करता म्हळां आमी उक्त्यान देंवोन काम करता. आमकां सीट दिया तुमी म्हळां आमकां त्या कितल्या मापान मेळटा तितलो दिल्यार पुरो. आमकां चड आमी आशे ना. आतां कॉर्पोरेशन मेळटाना काँग्रेसान दितात. BJPंत आमकां दिजे म्हणचे आमी दिल्यार आमी काम करूंक केदाळे तयार आसा. हें दायजी वर्ल्ड आज मस्त जण पळयतात. लाखांनी व्ह्युअर्स आसात. ते हांगा मात्र न्ही फॉरीन येता. हे आमी कितें उलयता ते सतत उलयता. बरें. कॅथोलीक सभा एक राजकीय रितीन कितली जागृत आसा म्हणलें आमकां सर्वांक कळीत आसा. त्या दिशेन ही सावळ हांवें तुमचे मुखार विचारली आसात. आतां परत आमी आमच्या काय म्हणटात कार्ययोजनाक फाटीं येवया. आतां फाटल्या जायत्या वर्सां तावन कॅथोलीक सभा भाशण स्पर्धा चलयता आनी जायतीं भुरगीं व्हडां येतात, भाशण करतात, बायहाड सांगतात आनी इनामां आपणावन वेतात. पूण ही भुरगीं ह्या व्हडा कोणें इनामां आपणयल्यांत ही उपरांत एक समाजाचो ताळो जावन बदलोवची, ह्या समुदायाचो ताळो जावन बदलोवचें दिसून येना. अप्रूप एक थोडे दिसून येवंक पुरो एक दोगां. पूण एक व्हडल्या संख्येन हाचो प्रतिफळ दिसून येना म्हणलो एक अपवाद आसा. अध्यक्षान तुमी ह्या एका अपवादाक कशें फेस करतात? ह्या भाशण स्पर्धा दरम्यान भाशण स्पर्धान आमी आतां भाशण स्पर्धा आसा केल्ल्यान मुस्तनांक तातूंत एक स्टेज फियरन्स म्हणलें गेलां आनी ते थोडे जाण IAS IRS तशें तातूंय थोड्यांनी मुखार आयल्यान आनी थोड्यांनी सांगिल्लें आसा आख्खा कारण थोड्या आयल्या उपरांत कॅथोलीक सभेन भाशण स्पर्धो आसा केल्ल्यान आज आमी हांगासर एक उलोवंक आमकां आज एक धैर्य मेळटा म्हणून. आमी ह्या भाशण स्पर्धो काल पयलें कन्नडांत मात्र आसुल्लो. कोंकणीन मात्र आसुल्लो. पूण आज आतां ह्या वेळा काळार आमी धाकट्या भुरग्यांक कोंकणींत तितले मागीर तितके व्हडल्या भुरग्यांक आमी कन्नडांतय आतां भाशण स्पर्धो करूंक सुरू केला. कित्याक म्हळ्यार आमी कोंकणींत आमी मस्त उलयता. करेक्ट. पूण कन्नडांत उलोवंक येता म्हणटा आसतना आमचें तोंड इल्लें बांदता. देखून आमी आतां कन्नडांत आनी आमी आतां हें चिंतलां की स्टडी क्लास आतां खंयचोय विशय कन्नडांत भाशण करता आसतना आतां जावन पुरो आतां मस्त जावन मुखेली आसात हेर समाजाचे. पूण आतां आमी जाणा तांकां एक स्टडी क्लास दितात. तशें जाल्ल्यान ते मस्त विशय ते कारण तातूंत ते गिन्यान जोडटात व्हरून ताचे उपरांत ते भाशण दितात. तशेंच आमी स्टडी क्लास करचें म्हणलोय आमचो इरादो आसा आनी मुखल्या दिसांनी आमी तेंय आमी करतले. पूण तें केल्या उपरांत खंडीत जावन आमचे क्रिस्तांव मुखेली जावंक पुरो आनी क्रिस्तांव मागीर बऱ्या रितीन कन्नडांत बरें करून भाशण खंडीत जावन दितले. आनी दुसरें कितें म्हळ्यार आमकां इगर्जेन जावंक पुरो कोंकणी. आमी हर एक कडेन आमी उलोवची कोंकणी मात्र. तशें जाल्ल्यान इल्लें
नरगतात नरगतात म्हाका तशें वय वय हो एक विशय बरो रुचलो तुमी स्टडी क्लास करतात म्हणचे कित्याक म्हळ्यार आज वय उलोवचें ट्रेन करनी उलयत ट्रेन करिनासतना तालेंत आसल्यार ते उलयत पूण उलोवच्या मनशा लागीं संदर्भानुसार जावन कितें कंटेंट ताचे भितर आसा आनी तो कितें सांगू अशें तातूंत क्लॅरिटी आसाची आनी आमच्या समुदायाच्या मुखेली आनी सडावत हास्यास्पद जावचें ह्या गजालींत कित्याक म्हळ्यार तांकां त्या विशयाची जायती जाणवाय आसना आनी विशेश रितीन ताणी ताची सोदना केल्ली संशोध केल्लो दिसून येना आनी म्हाका हें सांगचें आसलेंच कातोलीक सभेन स्टडी क्लास तुमी घटका मट्टारच असल्यो स्टडी क्लास आतां संविधान जागृती म्हणलो एक विशय आसा तुमचे लागीं संविधान शिकोवचीच एक स्टडी क्लास संविधान शिकोवचेंच ती एक स्टडी क्लास संविधान शिकोवन जाल्ले उपरांत संविधानाक आड वेच्यो जायत्यो गजाली आमच्या समाजांत घडटे आसात मणिपुरा जावन दी या कोडयाल रेवेन्यू विशय जावन दी 400 KV करंटाचे इलेक्ट्रिसिटी इश्यू जावन दी ताचे भायर जायत्यो विशय आसात ह्यो सगळ्यो गजाल्यो ह्या स्टडी क्लासांत हाडल्यार खंडी जावन आमचे मुखेली भायर स्ट्रीटार रावून या पेंटेसालांनी रावून या गव्हर्मेंट ऑफिसा मुखार रावून उलोवंक शकतले म्हणलें म्हजी एक अभिप्राय रॉल्फी तुमी कितें म्हणटा पूरक जावन हांवें उलोवचें जाल्यार बरें क्वेश्चन तुमचें आतां आमच्या पिरगजेंत स्टडी क्लास केल्यार इल्ले कश्ट जावन आसात बरें पयलें जावन करनासात कितें जाता म्हळ्यार थंय आमचें कुटुंबां उणें थंय व्हडले एक टॉक दिवच्याक आपोवन हाडल्यार थंय 10-20 जण मात्र आसात आतां आमच्या अध्यक्षान नवें आमचें एक बांदाप बांदीजे म्हणली एक आलोचना आसा ती आमी मुडपू सरकारी जागो एक बरो पळयला तसोच मुडबिद्री पळयला येदोळत ह्या विशयांत अध्यक्षान मॅट काडला DCक मेळ्ळा राजकारणीक मेळ्ळा गवळी बापा मेळोवन आमी थंय एक समुदाय भवन बांदून थंय आमीन ती एक ट्रेनिंग सेंटर करचें ट्रेनिंग सेंटर कर मागीर एक यात्रीक निवास करचें आज बेंगलोर जावन हांगा एकलो येता आयिल्लो मनीस नाटल्यार एक केरळ जावन येता आयिल्लो मनीस हांगा येवन पावोवन ताका खाली एक ऑफिसा वचूंक आसता ताका काम आसचें हांगा 10 वर अर्दे वर मात्र तो पाप हांगा येता हांगा येवन हॉटेलांत रूम करचें जाल्यार ताका 2000 रुपया खर्च आमी आमचे एक यात्री निवास केल्यार थंय एक 50 रुपया नाटल्यार 150 रुपया भितर ताका एक न्हांवची आनी पुरा बॅग दवरून लॉक करून वेची वेवस्था आयलो तो पाटी गेलो ताका 50-100 रुपया खर्च जाले पाटी गेलो तो ते एक वेवस्था आनी एक ट्रेनिंग सेंटरांत आमच्या आतां पयलें पुरो आमी टेलरींग तें हें आनी पुरो आमी एक करतले आज संदेशांत आसा तें आमचें तें कथोलीक सभेचें केल्यार लोक आज कथोलीक सभे तें आकर्शीत जाला कथोलीक सभा कितें बरें करता म्हणल्यार लोकांक मती गेलां देखून आमी ट्रेनिंग सेंटर केल्यार थंय आमी आतांत भाशण स्पर्धे विशीं येदोळ सुरू केलां आमी पर सुरतकल वारड्यांत भाशण करतल्यांक घटकांत कोण पास जावन ती विन जावन आयलीं तांकां वारड्यांत आनी केंद्रांत ट्रेनिंग दिल्ल्यान घटाक मुल्यांत 2-3 प्रायज मेळ्ळ्यान हें आमी सेंट्रल मट्टार भाशण करच्या पयलें केल्यार आमी आतां नॉर्बर्ट मिस्कीत म्हणल्यार बऱ्या एका समजोणी आशिल्ल्याक आमी संचालक केला पयलेंत ट्रेनिंग दिवचें भुरग्यांक दिवन ते कशें भाशण करियेत ताणें मायक नासतना कशें उलयत आनी कशें पेस करियेत म्हणल्या विशयांत ताका सविस्तार जावन सांगल्यार ते मुखल्या दिसाक गरजे पडटले म्हणलें एक आनी एक आयमलिन डिसोजा म्हूण तुमी आयकलां जावंक पुरो आज CTO जावन कमर्शियल टॅक्स ऑफिसांत ऑफिसर जावन तें काम करता तें खंय गेल्यार ताणें सांगचें आसा आज भाशण स्पर्धो केल्ल्यान हांव आज ह्या स्थानार पावल्या म्हूण रिशल ब्रेटनी फर्नांडीस म्हणलें रॉनी मास्टराची धूव आसा सुरतकल तें आज एक बरें एक आर्थर जावन ताणें बरे बूक आनी बरयल्यात ताणें सांगचें आसा हांव आज कथोलीक सभेंत भाशण स्पर्धो सुरू केल्ल्या जावन हांव आसा म्हूण तशेंच आमचें मिशेल क्विनी डी कॉस्टा म्हणलें एकलें आसा ही पुरा आज ताणें IRS केलां IAS केल्लीं आसात एमलिन डिसोजा IAS केलां ही पुरा आज ती उक्त्यान सांगतात आज तुमी ट्रेनिंग केल्ल्यान आनी तांचे स्वंत आसा तातूंत एक आमचो एक वांटो जावन आमी केल्ल्यान ती आज त्या स्थाना पावल्यांत म्हणलें ती गर्वान सांगतात मुखल्या दिसांनी तुमची सलाह आमी काण घेवन तुमी हाज्या आदीं आमी तुमकां ह्या पयलां तुमकां ह्या विशयांत समजणी आसा तुमी येजे आमच्या सांगाता आमकां म्हळ्यार तुमी मस्त रितीन नाटकांत फिल्मांत तांतूंत सकट फिल्डांत आसात
तुम्ही आमच्या संघात येऊन वावर केल्यार आमकां आणखी बरेपण जातलें म्हणलें आमची आलोचना. खंडीत समुदायाच्या बऱ्यापणा खातीर वैयक्तीक जावन आनी संस्था जावन हर सहकार तुमचे सांगात आसतलो. आनी एक गजाल आसा, हांवें सडवत इगर्जांनी म्हाका भाशण करूंक आपयल्यार कितें उलोवंक आपयल्यार हांवें सांगचें हेंच, हांव तुमचे मुखार आज उबो रावता जाल्यार ते कातोलीक सभेच्या भाशण स्पर्धेंत तावन हांवें उलोवंक शिकलो कातोलीक सभेच्या भाशण स्पर्धेंत तावन. पूण आमी काय जालां रिजल्ट चड आशेत हांव आमी 1, 2, 3 जाण 4 जाण आमी बोटांनी 10 जाणांचे नांवां सांगता तितलें आमचे ते रिजल्ट आयले म्हणून सांगूंक जायना. आमकां रिजल्ट जायते जायचे, जायते जाण आमचे भाशण करचे जायचे, जायते जाण आमचे उलोवचे जायचे. आतां राजकीय जालें, आमची कार्य योजना जाली आनी बंत विशयान तुमी सांगले. हे सगळे सांगता आसतना एक दुरसोणें कातोलीक सभेच्या त्या म्हणटात ते घटकांत स्टार्ट जाता. घटक, वाराडो आनी केंद्री सगळे जाण आसा. वय कातोलीक सभेचे राजकीय जागृती दितात खरें, पूण कातोलीक सभे भितरलें राजकीय कोणे सायबा आखेर करचें. हांचे तिट्टे पॉलिटिक्स दुसरें काही ना. एक घटक आसा जाल्यार तातूंत 4 उपघटक आसात, म्हळ्यार 4 ग्रूप आसात. एक वार्ड आसा जाल्यार थंय 4 ग्रूप आसात. डायसिसाचें इलेक्शन अशें म्हळ्यार ते नॉर्मल MP MLA इलेक्शन रावल्ले बरीस जाता तितले ग्रूप आसतात म्हणून लोकांक हें एक कन्फ्युजन. हें जाय म्हणून सांगचें की या कळ्ळें म्हणटात अशेंच एक आसा की असली एक परिस्थिती कातोलीक सभे भितर आसा की ह्या रितींत ह्या विशयांत स्पश्टीकरण ते तुमी मात्र दिवंक शकतात. रोल्फ तुमीच सांगा. एक विशय हाज्या आदीं आमकां 47 वर्सां जालीं. पयलें एका कातोलीक सभेक अध्यक्ष जाय जाल्यार ताका लोटोवन व्हरून रावयताले. एक 11 जण हुद्देदार आसात जाल्यार तांकां बेश्टे रावन तूं मिटिंगां येनाका सायबा हांव करता म्हणलें जालें. पूण आतां स्पर्धो आसा, हें बरेंच म्हूण चिंता हांव. कित्याक म्हळ्यार स्पर्धो आसल्यार मात्र काम करूंक जाता. आज संतोष डिसोजा अध्यक्ष जाला, मुखल्यान कोणें म्हण एकलो विरोध आसा म्हळ्यार मात तो न्हिदाना. आतां तो पयलें न्हिदतालो, आतां अध्यक्ष जाल्या उपरांत बाथरुमान ती मोबायल व्हरता. कित्याक म्हळ्यार ताका काम करीचें म्हळ्यार उर्बा आसा. नटल्यार मुखल्यान थंड पडल्यार तो मुखलो काले म्हणी उलयता. हें बरें हांवें चिंतचें हें बरें. कित्याक म्हळ्यार पूण तो ह्या वर्सा आमचे सक्कड हुद्देदार अविरोध जावन विन जाल्यात. ह्या फावटी स्पर्धो जावना. घटक वाराड्यांत स्पर्धो जाल्यार बरें म्हणून चिंता हांव. कित्याक म्हळ्यार कातोलीक सभा जिवाळ आसा. जिवाळ आसल्या वरवीं 4 जण रावतात, नातले जाल्यार कोणी रावते नात. हें समान न्ही म्हणून चिंता. आतां तुमी दुसरें कांय तांचो क्वेश्चन दुसरें कांय ना. हेंच ते लोकांक एक स्पश्टीकरण गरज आसलें. तर तुमी म्हणचे काल म्हणटात आरोग्यकर स्पर्धा म्हणटात. हें स्पर्धा म्हळ्यार आरोग्यकर स्पर्धा. विन जाल्या उपरांत कातोलीक सभे सद्या आतां पोरू कातोलीक सभेचे केंद्र अध्यक्ष मुखार आनी एकलो रावल्लो. पूण ताणें सांगलें कालें म्हळ्यार ताका उलोवंक अवकाश दिल्लो. हांव आनी संतोष डिसोजा आमी मित्र, आमी आज इलेक्शन रावता, फाल्यां आमी सक्कड सांगाता वावर करता म्हणून. तशें जाल्ल्यान ते त्या दिसाक मात्र मागीर सक्कड सांगाता मेळोन माजी अध्यक्ष आसा संतोष कितें म्हळ्यार माजी अध्यक्ष ऑस्कर फेर्नांडीस एकलो सरला पोर काश्मीरी मॅनेजर्स. तो 2 जण सरल्यार उरले. 86 वर्सांचो आमचो माजी अध्यक्ष आसा. व्हडले हुद्द्यार मास्टर जावं दी, टिचरां जावं दी, व्हडलो बिझनेसमॅन आमचो वॉल्टर डिसोजा, मारिटो सिक्वेरा व्हडलो बिझनेसमॅन, अनिल लोबो आज MCC बँकाचो अध्यक्ष. सक्कड हे व्हडले हुद्देर आसचे. आतां जेराल्ड डी कॉस्टा व्हडले बिझनेसमॅन हे निरंतर जावन खंयच्या मिटिंगा एका मिटिंगा सुकानांत आरोग्यकर जावन थंय ते उलयतात. लॅन्सी डिकोना AICV अध्यक्ष जावन आसलो, नायजील पिरेरा आज आमचो व्हडलो बिझनेसमॅन. हे पुरा आज इलेक्शन जाताना तांचे ग्रूप ते हें आमी सक्कड करता. पूण ते जाल्या उपरांत आमी सक्कड सांगाता वावर करता. ह्या विशयांत कितेंच डावट नाका. पळय तुमी MCC बँका विशयांत उल्लेख करतना म्हाका एक उडास आयलो. म्हणजे तुमच्या कार्य योजनांत एक कॉपरेटिव्ह बँक म्हळ्यार संस्थो स्वसहाय संघ आसले बरी न्ही, एक संस्थो करचे योजना आसा. आतां MCC बँक सडवत आमच्या कातोलिकांचे मुखेलपण आसचें आनी कातोलीक सैड सांदे आसचें एक बँक. त्या भायर आदल्या वर्सा कितें रचनान ताच्या वार्षिक कार्यक्रमा वेळार तांची एक बँक म्हळ्यार अशें कॉपरेटिव्ह बँक येता म्हणून डिक्लेअर केल्लें. आतां कातोलीक सभेनी अशें एक बँकाचें योजन रुपीत करतना हो एक स्पर्धा म्हणून बघना की आमचे भितरच एक स्पर्धा म्हणून बघना की ना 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 सांगता हांव सांगता. आतां उरल्या संघ आतां आमी उडपी कातोलीक सभा धरल्यार येदोळूच तांणी प्रोमोट केल्ली 3-4 बँका आसात.
ते कुंदापूर जावंक पुरो उडपी जावंक पुरो बांदूर तेणे पुरा 3-4 बँका येदोळ केल्यान प्रमोट. तशेंच आमच्या कॅथोलीक सभेचें कितें अकावंट आसा आमी सदावत MCC बँकांतूच आसा, ताका आनी हाका कांय संबंद ना. आतां टिचर्स कोऑपरेटीव सोसायटी आसात आनी कितले कितले ल्हान ल्हान संघटना आसल्यार तांकांय एक बँक म्हणले आसा. आमी हें कित्याक करता म्हळ्यार हळडे गेल्यार आमची गटाकातिकी अशे दुबळीं आसात, काम करूंक तांकां बरें मोन आसा, जिवाळ आसात, व्हडल्यो व्हडल्यो योजना ती घालतात, पूण आर्थीक सहाय्यक कोण विचारतात तांचे कडेन ती सारचें पडटा. कोण गरबांचे येवजण जावन धरण दुबळ्यांक शिकपा निधी ते हें पुरो करतात गटाकां, पूण पयशे तांकां उणे पडटात. दिल्ल्यानीच दिवचे दिताना दितात, फाटल्यान मागीर कितले पटी येवन विचारता म्हणून जाता. देखून आमी आमचेंत एक केंद्रांत एक बँक स्टार्ट करन, 12 वारड्यान ती जिल्हा मट्टाचें करन, 12 वारड्यान ती एक आमचेंत सोसायटी केल्यार गटाकां जिवाळ उरतात, गटाकांक घरा वचून मागचें काम उरतलें, एक जिवाळ जातलें, बरें जातलें म्हणलें उद्देश सोडल्यार MCC बँकाक आमी 109 कितले 109 वर्सांचे घटना इतिहास आसा, ताका आमी सकडी सपोर्टूच आसा. त्या विशयांत कितेंच आमकां डावट ना. तें बँक आमची सोसायटी. हय ओके. आतां आमी सवाल केले. रोल्फॅब जाप ते आसा, संतोष अध्यक्ष जाप ते आसात, विल्माबाई बसल्या. विल्माबाई ओके. आतां कातोलीक सभा म्हणल्या उपरांत थंयसर दादले आसात, स्त्रियो आसात आनी आजकाल कातोलीक सभेंत स्त्रियो चड एक्टीव आसात. एक कातोलीक सभेच्या स्त्री सशक्तीकरणाचो एक काल म्हणटा फॉल म्हणयेत. आतां ह्या प्रस्तुत वर्सा कातोलीक सभेन स्त्रियां खातीरच म्हणून एक हांवें वाचलें स्त्रियांचो दीस म्हणून, आनी हाच्या भायर हेर कितें तरी योजना तयार केल्ली आसात की ह्या फाटल्या तुमच्या कार्यकारी समितीन घाल्ली योजना आसात त्या विशयान कांय तरी ती फळादीक जाल्ली, त्या विशयान एक वर्दी भशेन त्या रितीर आमच्या लोकांक विक्षकांक सांगूंक अशें वता. फिरगज हांतारस गटाक हांतारस आमी स्त्री प्रतिनिधी म्हणून चुनायत करता एकल्याक. आनी स्त्रियांचे संघटन आसा, स्त्री आयोग आसा, तांच्या सांगाता मेळून फिरगज हंतर हर एक फिरगज जयंती प्रोग्रामां जातात. भलायके खातीर या स्त्रियांची भलायकी स्त्रिया विशयांत जातात. आनी पंचायतांनी तशेंच आतां मिसाला ती मस्त आसा स्त्रियांक, देखून सदावत काम घेतात हुद्दो काण घेतात. वय इंटरेस्टेड आसतात, ताका कातोलीक सभा पाठिंबो दिता आनी कोण विन जातात तांकां आमी आपोवनान सन्मान करता. गुजल ते एक रिजल्ट दिसते आसा. हांवें तुमकां येवच्या पयलेच ती भायर मेळटा तुमकां सांगलें. आजकाल पंचायत मेंबरांची आमच्या इतर समाजांत आसच्या थोडे सामाजिकचे हुद्दे म्हूण आसतात, ते राजकीय आसूंक पुरो, सरकारी आसूंक पुरो, या राजकीयेतर आसूंक पुरो, आमची स्त्रियांचें नांव थंय हांगासर झलकता, ते खुशी जाता. आमी स्त्रियांचें एक बँक केला आमच्या कातोलीक सभेन, कोऑपरेटीव सोसायटी, तें बऱ्यान चलोवन आसा. तशेंच आमी स्त्रियांक कितें तांणी काम करतात तांकां बरो स्थानमान आसा, तांकां हर एका पावटी आमी कातोलीक सभेक आपोवन हाडून तांकां सन्मान केला, मान केला, तांकां गौरवान पळयला. तशेंच आमचे स्त्रियांचोच म्हणलो एक स्थानमान दिला आमी. एक स्त्री सशक्तीकरण समिती करन तातूंत आमी केला. ह्या वर्सा आमच्या अध्यक्षाचे एक चिंताप आसा की कोण चेडवां भुरगीं एबाव 90% वा 91%, 96% अंक जोडले आसात, तांकां सगळ्यांक आपोवन हाडून आमच्या तांचे भितरलें कालें एक तांकां एक ल्हान दिवचें, पुलाची पाकळी दिवन तांकां मान करीचे म्हणले आमच्या अध्यक्षाची एक चिंताप आसा. तशें आमी स्त्रियांक कितें दादले मनीस आसात तुमी सांगले समान. बरें चिंताप. वेळ जाता येयलो. अकराचे सवाल अध्यक्षा लागीं. कातोलीक सभेत सडावत युवा जण आकर्शीत जायनात म्हणलो एक अपवाद आसा, आनी सडोत वेगवेगळी कारणां आसूंक पुरो, पूण तुमच्या दृश्टेन हो एक अपवाद तुमी हाका कितें जाप दिवंक शकतात? युथाचें तांचे भिरगेजेंत ICYM म्हणल्यार संघटन आसा, तशें तातूंत ते चड बिजी आसतात. मागीर तुमी जाणात आमचे भुरगे इल्ले तांची डिग्री जाता म्हणसर ICYM आनी पुरो आसता. मागीर आमी हर एकल्यांनी पळोवचें गल्फाक या म्हणून, पूण जाल्यार हांगासर आशिल्ले यूथ
आतां 6 जावन कॅथोलीक सभेक येवन आसात आनी कित्याक म्हळ्यार आमी युवा सशक्तीकरण वय ताचे एक आमी कार्यक्रम आसा करता प्लस एक घटकांत आनी वाराड्यांत एक युवकांक पण तो एक उद्दोय आसा. इतले पर्सेंट युवा जण आसा जे म्हणून आसा की तितले पर्सेंट आसा जे म्हणून ना पूण तांकां एक कार्यक्रम युवकांक करीचे म्हणले एक आसा आमी कार्यक्रम आनी त्या विशयी ती फावटी आमी युवा सशक्तीकरण म्हणून एक कार्यक्रमूच आमी धरला आनी ताकाच म्हणून एक आमी एक संचालकाकय आमी विसला तशें आमी आनी त्या हातूं आनी कोण हांगासर आसात खंडीत जावन युवाक कॅथोलीक सभेक खंडीत जावन ते येतले आनी येवन आसात. आतां मुस्सन युवाक कॅथोलीक सभेत आसात. हांव आतां पळयता आतां सभार कडेन परत गेलो पळयता थोड्या कडेन परत तरणाटे येता आसात आनी ती एक संतोशाची गजाल कित्याक म्हळ्यार मुखल्या दिसांनी कॅथोलीक सभा आनी चलून दवरी जाय. आतां तुमकां स्पश्ट गोत्त आसा आमी एक समावेश केल्लो मड्यांतर युवकांक सांगाता घालून युवकां खातीर करन थंय युवकांक आमी एक ड्रामा करून दाखयल्लो निनासमाचो आनी आमी युवकाक बँगलोर धांवन आपोवन आनी एकल्या कडेन टॉक दिवयल्लें. तुवें आमकां ताका सहकार दिलाय तुजें एक तें मिना खंयचें एक सिरियलान ती आमकां सपोर्ट ते एक नवें एक दिशा दाखोवन तुवें आमकां सपोर्ट केलें न्ही. थंय आमी युवकांक सगळ्यांक आपोवन हाडून आमी वेळ जालो म्हण चिंता हांव आपोवन हाडून थंय केल्लें. आज हांव एकलो म्हाका 59 वर्सां जालीं पूण आमचे वारडे अध्यक्ष पळयल्यार सकडी तरणाटे. आतां ही दोगांय वारडे अध्यक्ष ही तरणाटी सुरतकाल जावं दी ते कासरगोड जावं दी सक्कड वारडे अध्यक्ष आज तरणाटे आसात. युवाक ना म्हणचे सूख 100% ह्या पटी युवकच सडावत आसात. आमी थोडे माजी अध्यक्ष म्हातारे सोडल्यार मागीर पुरा तरणाटेत म्हूण सांगूंक हांव आशेतां. बरें काम जावन आसा. वय म्हातारे म्हणचे नाका कित्याक म्हळ्यार तुमी तुमचे अनुभव हांगासर कावंट जाता आनी रोल्फेबाग हांव देखते आसा ते कॅथोलीक सभेचो अध्यक्ष जाले तांकां माजी जाल्ल्यानच तांकां जायते राटावळे आसात तरी हर एक नवी कार्यकारी समिती येता आसतना तांकां जायती सलाह सुचना ते दिते आसात ताच्या फाटल्यान बरो पाठिंबो ते आसात. आतां ह्या वर्साय तुमी ती एक तुमची शैली आसा ती कामाची शैली तुमी मुंदरून व्हेल्या नवी कार्यकारी समिती आयल्या ह्या कार्यकारी समिती वयर कसलो भरोसो दवरतात आनी कितें सांगूंक आशेतात तुमी? हांव संतोष डिसोजाक बारी पयलें जावन पळोवन आसा कित्याक म्हळ्यार हांव त्यात पिरगेजेचो आनी म्हज्या भुरग्याचो तो पोदोर्न तशें ताज्या विशयांत म्हाका बरें गोत्त आसा. तो एक उपाध्यक्ष जावन आज पाद्र्याबांक बारी लागशिल्लो मनीस जावन बरें वावर करता. विल्मा जावं दी सेक्रेटरी जावं दी आमचो पयलो उपाध्यक्ष लॉरेन्स जावं दी आमचो खजनदार फ्रांसीस जावं दी हे पुरा आदल्या वर्सा हुद्देदार जावन तांणी बरी सेवा केल्या. तें पळोवन लोकांनी तांकां आज अविरोध जावन विंचलां. 100% हें जातलें म्हणलो म्हजो भरवोसो आसा. तेंत तुमी सांगल्या वरी म्हाकाय एक आशा आसा अध्यक्ष 1-2 वर्सां चड जाल्लें जाल्यार हें बांदप आनी पुरा कंप्लीट जातें कोण ना म्हणलें आशा बँक आनी पुरा कंप्लीट जातलें कोण ना म्हणलें आशा. पूण 50व्या वर्साक येताना हें एक बांदपा पातोर गॅरंटी पडटलो कित्याक म्हळ्यार कितें भायर आसल्या आमचे कॅथोलीक सभे थोडे मनस्तापान भायर गेल्ले आसात. हांव नांवां सांगूंक आशेतां गॉडविन पिंटो आमचो कैयारचो अल्फोन्स कैयार तशेंच सुरतकालचो जॉर्ज लिगोरी मागीर असले मस्त जण भायर रावल्ल्यांक आमी तांचे हात पाय धरून भितर हाडलां. तशेंच नवे तरणाटे डेनिस डिसिल्वा तेले संतोष डिकॉस्टा तेले बऱ्यांक आमी मस्त जाणांक सोदून काडून आज कॅथोलीक सभेक परतून हांगासो बंटवळचो पियूस एल रॉड्रिगास अल्या मनशांक आमी सोदून काडून भितर हाडलां. ते आयल्यार आमचे कॅथोलीक सभा आणखी बळवंत जातलें. 100% अध्यक्ष तरणाटो आसा दिंडो आसा मोठायंत आनी सगळ्यांत ती गणगणीत ताळे आसा. अमिताभ बच्चना बरी उलोवंक शकता तशें जाल्ल्यान तो आकर्शीत व्यक्तित्व ताजें तें 100% ताजें टीम बरें आसा. बरें जातलें म्हणलो आमचो भरवोसो जावन. तुमचो मात न्ही आमच्या सर्वांचो सगळ्या समुदायाचो असो भरवोसो जायते काल म्हणटात जायती उमेद आसा ह्या कार्यकारी समितींतय तशेंच घटकांतय वारड्याच्या कार्यकारी समितींतय आनी सगळे तुमचे योजन जे तुमी निर्धार केला ते पोताक पावोवन दी म्हणून ह्या वक्ता हांव हांगा तावन सांगूंक आशेता. आनी आमकां आखेर करचो वेळ येयलो. अख्रेक अध्यक्षाक 1 मिनट आसा कितें तरी सांगचें तर आमच्या विक्षका खातीर.
आमचे कॅथोलिक सभेक ऑस्कर फर्नांडीस जावन धरले श्री ऑल्विन डिसोजा म्हणून सर अध्यक्षांनी तशेंच येदोळच्या सर संध्यांनी सर हुद्देदारांनी आमची कॅथोलिक सभा एक मस्त एक म्हळ्यार सुरवेर ऑफिसांनी पुरो नातल्ले आनी त्या टायमार तांणी मस्त कश्ट आनी कॅथोलिक सभा तांणी बांदून हाडल्या आनी तीच कॅथोलिक सभा आज इतली घट जाल्या आनीकी ती कॅथोलिक सभा आनीकी ती जिवाळ आनी ती आनीकी कॅथोलिक सभा घट करी जाय म्हणली म्हजी तशीच आमच्या सर हुद्देदारांची आनी आमचो रॉल्फ डिकोस्ता ताका आमी एक मार्गदर्शक म्हणून आमी खाण गेला कित्याक म्हळ्यार हर एक पटी हांव ताच्या लागीं विचारता कित्याक म्हळ्यार आमी खंयचीय कामां जावं पुरो आमी आदल्या आमचे माजी अध्यक्ष आसात सगळे एक बरें करून एक म्हाका मार्गदर्शन दिवन आसात आमचो एल जेसर जावं पुरो जेराल्ड डिकोस्ता जावं पुरो लॅन्स डिकोस्ता जावं पुरो आमचो स्टॅनी लोबो जावं पुरो नोरोन सर जावं पुरो जेराल्ड वॉल्टर डिसोजा मारिटो सिक्वेरा तशें कोणाचें नांव सोडून हांव चिंता अनिल लोबो पिटर जेरचे सांगलें स्टॅनी लोबो सांगलें पळय तशें सर आमकां एक बरें एक मार्गदर्शन दिवन आसात तशें आसता आमची ही पुरो कार्यक्रमां ह्या फावटी आमी कितें बरो चिंतल्यांत खंडीत जावन पोंताक पावतेली आनी पोंताक पावतले आनी आमची कॅथोलिक सभा एक बलिश्ट जातली म्हणलो खंडीत जावन एक बरोसो आनी आनी एकली आमची एकलीच आसची तिचें नांव हांवें सोडलें लॅन्स डिकोस्ता फ्लेवी डिसोजा ती आमची स्त्रियांत ती एक फावटी ती अध्यक्ष एकलीच पयली अध्यक्ष ती जावन आसा आनी तिचें नांव विचारलो ती तशें तांचें सर्वांचें एक मार्गदर्शन आसा तशें तांच्या सगळ्यांच्या मार्गदर्शना वरवीं आमची खंडीत जावन कॅथोलिक सभा एक बलिश्ट जातली म्हणलो बरोसो म्हाका आसा जावं दी खंडीत तुमचो बरो असो तो आमचोय बरो असो कॅथोलिक सभा ते केवळ एक आवदेक या थोड्या वर्सांक मात्र न्ही समाजांत निरंतर वावर करचें एक संघटन जावन उराजें आनी तें वाडाचें म्हणली आमची आशा इतल्यार आमचो हो संवाद आमी हांगासर आखर करता आमच्या सांगाता हांगासर येवन जें तुमच्या मतींत कितें आसा तें आमच्या विक्षकां मुखार प्रस्तूत केल्ल्या खातीर तुमकां त्या गायकी मानेस्त रॉल्फी मानेस्त संतोष आनी विल्माबाई तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ओके तुमकांय स्टॅनी बेळा तुवें मस्त टायम काडून घेवन आमकां दुसऱ्या आनी मस्त जाणांनी इंटरव्यू करूंक विचारलें पूण आमकां दायज वर्ल्ड बरो काम करता कोरोना टायमार तुमी वर्ती सेवा केल्या कोण मुल्याक आशिल्ल्यांक तुमी हजारो लोकांक किट्टांनी वांटला म्हाकाय संपर्क केल्लो तुमी कारण आमी तुमच्या सांगाता वावर केला आमकां दायज वर्ल्ड आमचे एक क्रिस्तांवचे एक दायज म्हणच्याक कितेंच ना तांतूय तुमचे तेले बऱ्या मोनाचे आसात तुमकांय आमी आभारी जावन आसा तुमच्या सांगात आमी सदांच आसतले म्हणून आमी बरोवसो दिता देव बरें करूं खंडीत सदांच सामाजीक काळजी आसच्या संघटना सभे आमचो संस्था वावर करता म्हणून सांगून हे कार्यक्रम वीक्षण केल्ल्या सर आमच्या वीक्षकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी बरी रात मागता निरंतर मनोरंजना खातीर पळयत रावा दायज वर्ल्ड 24/7 काल आज आणि फाल्यां